सगोसकाय आमकां फावो करूं बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नावी आमच्या जेजूचो आवय बापूय वर्साच्या वर्सा पास्क उत्सवाक जेरुसलेम वेतालो आनी जेजू 12 वर्सांचो जालो तेन्ना ती उत्सवाक सदांची भाशेन जेरुसलेम गेली आनी उत्सवाचे दीस सोडले उपरांत परतून येताले तेन्ना जेजूच्या आवय बापायक कळो नासतना भुरगो जेजू जेरुसलेमांत फाटीं रावलो पूण जेजू वाटेच्या सांगात्यां बरोबर आसतलो म्हूण समजून ती एका दिसाची वाट चलून आयली सोयऱ्यांत आयल्या आनी वळखीच्या लोकां मदीं ताका सोदलो तो मेळना जालोच ताका सोदीत सोदीत ती परतून जेरुसलेम गेली आनी 3 दिसां उपरांत तो तांकां देव मंदिरांत मेळ्ळो शास्त्र्यां मदीं बसून जेजू तांची आयकतालो आनी तांकां विचार करीत आसलो जेजूची आयकतल्या सोमेस्तांक ताच्या गिन्यानाची आनी ताच्या जबाबाची मोठें अजाप दिसलें ताका थंय पळोवन ती अजाप जाली आनी ताची आवय जेजूक म्हणली पुता तुवें आमकां अशें कित्याक म्हूण केलें पळय खोती उस्के काडून तुजो बापूय आनी हांव तुका सोदताले हांव आनी जेजून तांकां म्हणलें तुमी कित्याक म्हूण म्हाका सोदताल्यात तर म्हज्या बापाच्या घरांत हांवें आसूंक जाय म्हूण तुमी नोकरो आसल्यात पूण जेजू उलयलो तें तांकां समजलें ना आनी तांचे बरोबर जेजू देगून गेलो आनी नाजरेताक परतून आयलो थंय जेजू तांकां खालतो रावलो ताची आवय ह्यो सगळ्यो घडण्यो आपल्या काळजांत सांबाळून दवरताली आनी जेजू जाणवायेन पिरायेन आनी कुरपेन देवा आनी मनशां मुखार वाडत वेतालो जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमान I देवाची आयज फेस्त तुमचे सांगतान तवशांचे फेस्त म्हणून फामाद आहा तुमी खंयचे गांवचे आनी तुमकां कितें सांगता हांव गांवांत तालिगांवचें लग्न जालां हांगासर सांताना तालावले म्हाका 25 years फॉर माय वेडींग आनी हांगासर जायतूच लोक येता पयले हांव पासून पयले येयलेलें तेन्ना म्हाज्या डॅडीचे भयणीन म्हाका हिंगा हाडलेले फेस्ताक म्हणून हाडलेले म्हाकाय खबर नासली हांव हिंगाच काजार जातलें पूण पळय जाल्यार म्हाजी अरेंज मॅरेज जाली आनी हांव हिंगासरूच दुसऱ्या वर्सा म्हटल्यार जुलायान हांव हिंगासर फेस्ताक पावलें सो अशी करून म्हाजी अरेंज मॅरेज आनी थ्रू सांतान सायडीच्या आदारान म्हाका दिसता ह्या गांवांत हाडला म्हाका तुजे कितें अनुभव आहा ह्या सायडीचे अनुभव जायतो आसा कित्याक आतां लास्ट 25 years हांव पळयतां खूब लोक हांगासर येता 1 आनी 2 न्हू आनी चडसो लोक जे कोणाक भुरगीं ना ती भावार्थान आपल्या आपणाचो भावार्थ ती मागता आनी त्या सायबीण माय तिका सांतान सायबीण माय केन्नाच तिका निराशी करिना सगळ्याकूच ती देवा कडेन आपणा कडेन मागता तितल्याकूय भुरगें दिता आनी तशेंच व्हंकल येता आपणाक एक न्हवरो मागपाक जावं न्हवरो येता आपणाक एक व्हंकल मागपाक आनी ह्योच न्हू मिलाग्री अशी दुसऱ्योय साबार मिलाग्री जाता जशें कोण दुयेंत आसा आनी कोणाक आनी एक म्हणल्यार घडणी एक फाटीं आतांच सांगल्या म्हाका कोणें रोड जाला तेन्ना हांगसर एकलो कोण पडलो
तो म्हणूंक लागलो आपूण पडला ते परवणे आपणाक दिसोंक ना म्हणलो आपूण वाचतलो म्हणून पळोवंक गेल्यार म्हणलो आपणाक सायबीण मायन सांताना मायेन आपणाक उखलून दवरला ते भशेन सकयल दवरला काय दिसलें म्हणलो आपणाक कितेंच जावंक ना म्हणलो आयज पासून आपूण जिवो आहा असल्यो मिलाग्रीच न्हू आनी जायत्यो मिलाग्री साबार मिलाग्री जाता हिंगसर. आनी कितें ही गोंडो बी जाल्लेली आदली होय एक घडणी 2 घडणेचो म्हाका उगडास आसा. पयली घडणी म्हटल्यार खूब पावस पडटा तेन्ना एक फातर पडलो आमचे गांठीचेर बेल व्हडली बेलीचेर आनी तेन्ना रातचे ते आनी आमकां ते आवाज येयलो आमी सगळीं शेजाऱ्यां आहा तितलीं हिंगसर धांवन येयलीं आतां आमी जाणा चोर येयलो म्हणून हिंगसर अशी कित्याक आदीं तुका चोरयो जाताले इगोर्जांनी जावं आमच्या साबार हिंगा कोणूच ना तो लोक न्हू पयलो तितलो लोक नाहलो सो आमी जाणा आमच्या फादरा बाबा कोणें एटेक केलो चोरी जाली इगोर्जेन पळय जाल्यार केदी बिलाक सायबिणीन आमकां दाखोवन दिलें की तो फातर गांठेर पडोन आवाज दाखयलो की इग्रोज मोडोंक पावल्या म्हणून आनी तेच तरेन मागीर आमी सरकाराक अप्रोच जाली आमचो फादर बीन सगळे कमिटी मेंबराक घेवन आनी आमकां ती इग्रोज मागीर सारकी करून दिली. दुसरें इन्सिडंट आनी एक घडलें म्हणल्यार सांतान सायबिणीच्या फुड्यान लोक येता हिंगसर वाती पेटोवपाक सो हें स्टँड आसलें हिंगसर हिंगा पेटोवच्याक ते बायलेन तें खबर ना तेन काडल्यार हिंगासर पेटयल्यो आमच्या आल्ताराचेर पळय जाल्यार तें इकरांक पेटयल्यो सकाळच्या जेन्ना लोक क्लिनिंगाक गेलो हिंगा 3 सुमार लोक क्लिनिंगाक येता आनी इट वॉज अ सॅटर्डे सो तेन्ना आमी पळयलें की सायबीण मायचो ते वाती लासोन हिंगाचे पांये कडेन तेच्या पावल्यो लासता त्यो पूण ते तितलो लासोंक पावंक ना ही जावन आसा व्हडल्यांतली व्हडली मिलाक तेचे इतलेच लासलेले मातसो लासोन येयलेले पूण तेजेर कवता आनी जाल्यार फुल्ली लासोन वयतली हाली सेंट एन खोरीच आमची मिलाग्रीची पूण आमकां दाखोवन दिल्या की ते आयज पासून ती तशीच स्टॅच्यू तेचो इतल्या वर्सांचो स्टॅच्यू तसोच आसा. ही आमची व्हडली आनी सेकेंड मिलाक जाल्या थ्रू जे हांवें पळयल्या. होय येता हिंगासर मोस्टली आमच्या गांवांत हिंदू आहा तशें मुस्लिमूय आहा आनी एकली बायल हिंगा मायसा मोर देन 7 years कितें येताली हिंगा ती भुरगें नासलें मुस्लिमूच ती हिंगची ती हिंगा येवन सदांच म्हणटा ती आपणा हिंगा येवन भुरगें जालां तशें हिंदू खूब लोक हिंदू येता तुवें फाल्यां पासून तूं पळयतलोय चडशे भुरग्यांक घेवन हिंदू लोक जावं मुस्लीम लोक जायतोच हिंगा येता आनी आमचो क्रिस्टियन आख्ख्या गोंयचो लोक हिंगासर येतात कोण मागपाक सायबिणी कोण मागपाक आपणाचे भुरगे दी म्हणून. विशीस आमकां की आमकां सांतान सायबीण मायन आमकां सगल्यांचेर आमच्या गांवचेर बेसांव घालचें तशेंच हेरांचेरूय सगल्यांचेर गांवचेर लोकांच्या गांवचेर जावं लोकांचेर बेसांव घालचें आनी जें कितें मागता सेंट एना कडेन लोक ते सेंट एना केन्ना निराशी करिना ती दितलीच सगल्यांक आनी ह्याय फुडें जायतो लोक हांगासर येता आनी येवचो म्हणून हांव मागता सांतान सायबीणच्या पांया कडेन कित्याक ती निराशी केन्नाच करिना लोकांक कितें मागता तितलेंय ती दिता. पयलू म्हणजे सगळे गोंयकारांक आनी आमच्या सानंद्रेच्या लोकांक तशेंच सातांच्या लोकांक आयच्या तवशाच्या फेस्ताची सेंट एनाच्या फेस्ताची उलोवणी परबी आनी वर्साच्या पद्दतीन आयज सगळे भावीक जे आसा ते फेस्ताक येयल्ले आसा. आमी पळयता की जे हांगा मागणी करता ती चडशी पुराय जाता आनी हेकाच लागून गोंयभरांतले प्रत्येक धर्मांतले जावं ते हिंदू आसूं जावं ते कॅथलीक आसूं जावं ते मुस्लीम आसूं हे सगळे धर्मांतले लोक जे आसा ते एकचारान हे फेस्त मनयता. आयज असोच हो एकचाराचो दीस आमकां परत एकदां दिसून येयल्लो आसा आनी आयज बऱ्या पद्दतीन आयचे जे मीस आसा ते साजरे जाता. आतां आमचे जे फेस्ताचे मीस आसा ते रोखडेच सुरवात जातली सो परत एकदां सगळ्यां कडेन मागता की अशेंच एकचारान आमी रावया आनी फुडें वचून आमी ही जी फेस्तां आमची आसा ती फेस्तां जावं जात्रा आसा तो एकचाराचो प्रतीक आसा हो फुडें व्हरया.
थिंगा येता भावार्था हिंदू मुस्लीम हेजे वरवीं सगळे धर्माचे लोक हिंगा येता तेजे वरवीं हय हो तवशांचें फेस्त हें सामकें एकचार कित्याक हांगा अशी मान्यता आसा की दी तवशें आनी ताका कितें मेळटा म्हटल्यार तवशें जेन्ना दितले तेन्ना हांगा जो मागणी कितें करता ती मेळटा आनी सगळे जे भावीक आसा ही मान्यता धरून म्हटल्यार खंयच्याय धर्माचे आसूं जावं ते हिंदू आसूं जावं ते कॅथलीक आसूं जावं ते मुस्लीम आसूं हे सगळे धर्माचे लोक ह्या पवित्र स्थानाचेर येता आनी आमकां खूब बरें दिसता कित्याक एक बरे पैकी आमच्या मतदारसंघाची हें जें फेस्त आसा हें वार्षिक रितीन आमी हांगा येता आनी फुडें वचून जेन्ना कितेंय गरज पडटा आमकां हांगा कितें करपाक लागून ते आमी आमचो हातभार सदांच लागतलो हॅपी विश थँक्यू